चे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समय जिजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समो आणि पवित्रात्म्याचं एक वर तुमचे सोवे अस तुमचे सोवे अस आज भाव बहिणीनो साध्या काळसो पंसव आयतार आयच्या सुवर्तमानांत एक जेजूच्या जिवनांतले घडीत आसा ते आमच्या मनात आमी हाडया. देखून जेजून आमकां सट्टांग आपयला, येयात तुमचो हात धरून हांव उठयता, नवो जीव तुमकां दिता आनी तुमी सेवेक लागतल्यात. तर आमी कल्तेपणी मानून घेवया म्हाका एकानी एखादारो असो ताप आयला. ह्या तापांतले सुटच्या खातीर काळजांतान आमी दूख धरया. नवी रचना जावच्याक पातकांचे भोगसाणे आमी मागया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी चड पदेला देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सांगतां, मनाचे दोन तोंडा विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. सोर पदुदा देव आमची काकृत करू आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावू. आमेन.
आसा सगळो आमचो विश्वास तुझे कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगोवन दवर हे आमी मागतांव आमच्या समयांत उबता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणा जियेता आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सकाळ जायसर हांव सगळोच तळमळता जोबाच्या पुस्तकांतले वासो जोब अशें उलोवंक लागलो ह्या संवसारांत मनशाचें जिवीत एक बारादीक वजे न्ही ताचे दीस मजुरेच्या वावराड्याच्या दिसा परी न्ही जशें गुलाम सावळेकार शेता आनी वावरडी मजुरेचेर निरीक्षण करता तशें निरपोळ म्हयने म्हाका फावो जाले. कधी दुखेच्यो राती म्हज्यो वांट्यो जाल्यो हांतुळणार आड पडटना हांव म्हणटा हांव केदना उठतलो पूण रात लांबत येता दीस उदेशेर हांव तळमळटा विणप्याचे सुतागाडये प्रास म्हजे दीस वेगळी धांवतात बरवेशा विणे ते सोंपून वेतात म्हजे जिवीत फकत एक स्वास म्हूण उडास दर म्हजे दोळे परतून केदनान सुख देखचे ना. देवाचे उतर हे फाप जाली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा. पाप जाली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा. फापसाली काळजां तो
करिंतकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसप. भावां भयणीनो, हांव सुवार्ता परगट करतां वय, पूण हे विशयान वडवीक उलोवंक म्हाका कसलें सीड येना. हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरो सुनिर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयसोय निर्वोग नासतना म्हज्या आदीन केल्लें कारबारपण हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा? सुवार्थेच्या कामान सुवार्था म्हाका दिता त्या हक्कांचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती पुंक्याकच हांव परगट करतां. हें बागस म्हजी मजुरी. हांव कोणाचो गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावलां. अस्कतांक जोडून घेवचे खातीर अस्कतां मदें हांव अस्कत जालो. कशें पुणी कर थोड्यांक बचाव करी जाय म्हळ्ळे खातीर कोणा कोणाक कितें कितें हांव जाय जाय तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्थे पासत हांव करतां. कित्याक म्हाकाय तंतू वांटो मेळा जाय म्हण म्हजो एक भरवसो. देवाचे उतर हे देवाची सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. मार्का परमने येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसूया. जेजू सिनागोगांतलो भायर सरन वेतस सिमाऊंच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुआव तांचे संगता आसले. सिमाऊंची सासू माय तापान दिल्ली. जेजू थंय पावतस तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सरशीन गेलो आनी तिचो हात धरन तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतस सुमेस पिडेस्तांक आनी देंवसार लागिल्ल्यांक लोकांक जेजू सरशी हाडली.
सगले शहरस त्या घराच्या दारवटे लागी जो मजल्ले थरावाळ पिडानी कष्ट तेल्यांक जिजून गुण केली सबार देवसार दौंडायले पूण तो कोण म्हण ते देवसार जाणा आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडले ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडचे आदींस जेजू उठलो आनी जर नातले एक सुरे सुवातेर वचून ते मागणें करूंक लागलो. हेने सिमाव आनी ताचे संगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून खान ते म्हणाले सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळे वसया आमी लक्षिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक थंय हांवें सुवार्ता परगट करी जाय हेस खातीर हांव आयलां. अशें तो अख्ख्या गलिलयांत भोंवन तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देवसार दावंडायत आसलो. देवाचे उतर हे वगळी तुका क्रिस्त. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी वाचला आयकला देवान संसार रचलो, ताणें संसार रचलो आनी तो ताणें पळयलो आनी ताका तो बरो दिसलो. आमी सक्कड ताच्या सारक्याची आनी सुरूपाची जावन ताणें आमकां रचला. एक देव, एक संसार, एक कुटुंब. आतां आमी पळयता तर नियाळ करूंक एक नदर आमी घाल्यार म्हजें कंपाउंड म्हजें घर आनी त्या कंपाउंडाक एक गेट आनी त्या गेटीक एक बीग आनी त्या कंपाउंडा भितर एक सुणें राखूंक. म्हजें घर म्हजें कंपाउंड म्हजें अशें सगळ्यान एक कंपाउंड एक घर आनी सगळ्यांच्या घरांत एक सुणें. व्हडल्या व्हडल्या इन्स्टिट्युशनी एक वॉचमॅन आसा राखूंक कोणी येतीत भितर सेक्युरिटी जाय जे राखवण करूंक. आमचो संवसार आमचो देव. एकाच फॅमिलींत तुटाफूट, एक काळीज एक मन ना, एक कुटुंब नांवा पुरतें. धर्मीक घरांनी एकवट उणो जावन आयला, एक कम्युनिटी एक कुटुंब ना जाला. कुटुंबा आनी शेजारां मदें तुटाफूट, हे म्हजें तें तुजें, तुका वाट दिना तुका जागो दिना तुवें नेवेचें नाका हो म्हजो जागो. इंडिया आनी पाकिस्तान, चायना श्रीलंका बांगलादेश ताका एक गड, तुमी आमचे न्हय, तुमी दुसऱ्या देशाचे, तुमची भास दुसरी, तुमी भास नातिल्ले, आमच्या देशाचे न्हय तुमी परदेशी. लायन ऑफ कंट्रोल ताका एक गड आनी त्या गडीक सैनीक राखण करूंक तुमी भितर येनाकात, आमी तुमच्याक येवंक जायना, तुमी आमच्याक येवंक जायना, आयल्यार तुमचो जीव काडटा. सैनीक राखवण करूंक, जज नीत करूंक, पुलीस आमकां धरूंक केदळ आमी वायट करता. ते कोणाच्या हातांत आसा ताची बॉडी, हिंदींत जिस्की लाठी उस्की बायस, कोणा लागी कोल आसा मोस्ताची, कोणा लागी उदक आसा तांकां जावचें कळकें, कोणाचो मुंडासकर असो गांव कोंबो दिल्लो माव. भाव भयणीनो, देवान संसार रचलो, ताणें पळयलो ताका बरो दिसलो. आतां कितें जालां? आतां संवसार आमी पळयतर देवान संवसार रचलो ताका बरो दिसलो, पूण मनीस बरो जालो. देवाचें उतर आयकनासतना ताची कुशी करिनासतना बरो देव बरोसो जालो, मनीस बरोसो जालो. कोण आयकता देवाचें उतर तांकां मात समजता बरो देव कितें म्हणून.
तर बाबडेन हे कोणें केला? स्वार्थ कोणें केला? देवान आमकां सक्तांक ताच्या सारक्याचे स्वरुपाच्यान रचला हे आमकां कोणें शिकयलां? तुका जाल्ले ती मिरी विकताना पोपायाच्यो बियो घालून विक, इल्ले पयशे चड मेळटले. बकऱ्याचें मांस विकताना सोण्याचें मांस घालून विक, आनी इल्ले चड पयशे मेळटले. रांदोळी आनी फळां विकता आसतना ताका इल्लो कलर घाल सोबीत दिसतले. खाणा जेवणांत नाका जाल्ले भरशी पयशे चड मेळटले. हे कोणें शिकयलां भाव भयणीनो? देवान. देवान संवसार रचलो आनी ताका तो बरो दिसलो. तर हे खंयतान आयले? स्वार्थ खंयतान आयलो? ही तुटाफूट खंयतान आयली? दुस्मानकाय खंयतान आयली? हे फटींगपण खंयतान आयले? देवान रचले, ताणें संवसार रचलो, ताका तो बरो दिसलो. ताच्या सारक्याचे स्वरुपाय जावन ताणें आमकां रचले, पूण आमी ती सारक्या स्वरुपाय सांडली तर हाका कारण कोण? कसें तें आयलें? आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जाप थोडी मेळटा, जाप थोडी मेळटा. जेजू संवसारांत आयलो असल्या परिस्थितींत तो आसतना आनी आतांची परिस्थिती कांय चड व्यत्यास ना. मनीस तस, दुस्मान काय तेंस, स्वार्थ तेंस, आपलेपण तेंस. तर भाव भयणीनो, त्या वेळार आनी ह्या वेळार पळोवंक मेळटा आमकां तेंस क्रूरपण, मोग उणेपण. तर जेजू ह्या संवसारांत आयलो आतां देवाचें राज स्थापन करूंक. तर हासो हाचेर आमी एक नदर घालया आनी आमी कितें आयकलें? जेजू आयलो, देवसाराक ताणें धांवडायलो, देवसार लागिल्ल्यांक सुटका दिली, पिडेस्तांक बरें केलें. पिडा देवाची कशी न्हय, आमी कश्ट जय म्हण देवाची कशी न्हय, आमी कश्टान असो जय म्हणून ताची कुशी केदीच न्हय. ताची कुशी जाल्ली जाल्यार जेजू भलायकी दितो नासलो, कश्ट दिल्ल्यांच्या गरजांक तो पावतो नासलो, भुकेल्ल्यांक खावंक दितो नासलो. सांगता आसलो, तुमी कश्ट येतात ती देवाची कुशी कश्ट येत, तुमकां हांव गूण करिना म्हण तो आसलो. पूण भाव भयणीनो, ती देवाची कुशी न्हय, आमी पिडेंत आसूंक जाय, कश्टांत आसूंक जाय म्हणून, पूण ती सैतानाची कुशी. जर तर आमी देवाच्या राजांत आसाव तर आमी देवाची कुशी करताव, तर देवाचें सारकें आनी स्वरुपाय आमचे तावन ती रिफ्लेक्ट जाता, प्रतिबिंब जाता. आनी जें कितें देव जावन आसा ते संवसारांत तें कळीत जाता. सगळ्यांत आसतली शांती, समाधान, मोग. देखून हें आमी समजल्यार भाव भयणीनो, तर आमी आतां कितें करूंक जाय? तर थोडो वेळ आमी नियाळ करया देवाच्या राजा विशयंत आनी सैतानाच्या राजा विशयंत. त्या वेळार आमकां समजतलें जेजू सैतानाक कित्याक दंडायता. तर ते ताचें राज आमकां कळीत जाय जाल्यार देवाचें राज कितें, ताच्या राजाचे गूण कसले म्हूण आमी समजूंक जाय. देखून भगवंत पावलून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5 22-23 वाक्यांत आमी परत उडास करया देवाच्या राजाचे गूण कसले, ताच्या देपवित्यात्म्याची फळां कसली म्हूण आमी समजल्यार, तर देवाचे राज म्हळ्यार हे म्हूण आमकां अर्थ करूंक जाता. भगवंत पावलू गालातकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5:22-23 वाक्यांत असे सांगता, पूण आत्म्याचे फळ हे मोग, संतोष, समाधान, स्वस्तिकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासपण, बळेपण, स्वदम असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणीनो, देवाचे गुण हे, देवाचे गुण हे तो जावन आसा मोग, संतोष, समाधान, स्वस्तिकाय, दयाळपण, बरेपण, विश्वासीपण, बळेपण आनी स्वदमान हे देवाच्या राजाचे गुण, देवाच्या राजाचे गुण. तर देवाच्या राजाचे गुण तुमचे थंय आनी म्हजे थंय ना जावच्याक सैतान वावुरता. आतां जर तर आमी आपलेपणान जियेतांव, हे म्हजे ते म्हजे,
हो गाँव मुझो ही मुझी कर्नाटका आणि तमिळनाडू महाराष्ट्र असे आम्ही डिवाइड केला जाल्यार कारण हेंस आता राग मसोर आबलेसपण गर्व पोटातपण आळसाय खोटी आशा तरी आम्ही दोनी समजल्यार आता जेजू आयल्लो आणि तो आमकां कित्याक पयल्ले तो सैतानाक दंडयता देवाचे राज स्थापन करूंक म्हण आमकां समजतले मूळ जाती रचल्यात आमच्या बऱ्यापणाक मनशाक रचला एकवटान आसच्याक सैतानाचे काम कितें डिविजन वांटे तुटाफूट तर आमी पळयता संसारांत कोंब्याघाट म्हण आसा कोंबो आनी कोंबो दोगी कोंबे सांगात आसूंक जाय तांकां कितें पडून गेलां कोण व्हड कोण ल्हान म्हणून कोण घट कोण घट न्हय म्हणून मनीस आपल्याच वार्थान हो कोंबो म्हजो हो कोंबो तुजो आतां कोंब्याघाट कोण विन जाता पळया कोण जिखता पळया तांचे मदें झूज आसा करता नातल्यार कोंब्या घट आसा ताका लगड काडचें म्हणून जाणा मनशांनी हे झूज सुरू केला आनी कोंबे जगोन पडटात एकलो मरता एकलो वाचता तर भाव म्हणून दुस्मान काय असेंस मनशा मध्ये सैतानान हाडल्या तर तो वांटे करता आमचे मदे आणि कसे कोंब्याक बलिय बांधता झुजताना आमकां एकामेकां बलिय बांधून तो सभा पळयता कितले जाण पळोवंक आसात कोंब्याघाट कोंबे दोग झुजता आसतना तसे मनीस सभाय पळयता दुस्मान कायंत झगड्यां झुजता आसतना सभाय पळयता तर असे सैतानाचे काम ते डिविजन हाडचे आमची कूड आणि आमचे ते फाय सेन्स द फॅकल्टीज म्हणटा आम्ही पळोवंक दोळे आयकूंक कान परमळपणाक नाक रूस पळोवंक जीब आणि आमकां स्पर्श करची ती सकत तो सकड आपल्या मुठी भितर दवरता तर त्या मनशाक दुसरें कितें चिंतूंक जायना करूंक जायना ही इज पजेस्ड म्हळ्यार ताका संपूर्ण तरान सैतानाच्या मुठी भितर ताका दवरला देखून आमचे ताचे फॅकल्टीज आसात ते पंचेंद्रिय तो ताच्या कंट्रोलान दवरता एका इमानाक एक पायलट आसा एका बोटीक एक कॅप्टन आसा एका वेहिकलाक एक ड्रायव्हर आसा तो नियंत्रण तांच्या हातांत आसा देखून एका बोटीक आपणा जाय ते वचोंक जायना इमानाक आपल्या जाय ते उबोवंक जायना एका वेहिकलाक ताका जाय ते वचोंक जायना खंय तो ड्रायव्हर व्हरता त्या वाटेन वता तशेंच भाव भयणीनो आमकां देवान ताचे सारकेचे स्वरूप आसल्यान तरी आमकां एक फ्री वील म्हण दिला आमची कुशी करचे ते स्वातंत्र दिला स्वातंत्र दिला मात न्हय पयले आमकां ताणें सत शिकयला हे सत ही सतां मानून घेयात ती सतां आमकां ताणें शिकयलात जशे बोटीच्या कॅप्टनाक इमानाच्या पायलटाक थोडी सतां शिकयलात बसाच्या ड्रायव्हराक काराच्या ड्रायव्हराक सतां शिकयलात कसे ओरिजे ड्रायव्ह करीचे गे म्हणून एक्सिडेंट जायनासतना तशेंच देवान आमकां सतां शिकयलात आमचे तकेनी सतां आमी जाणा जावंक शकना सतां आमकां शिकयलात से सतां आमी समजून त्या प्रमाणे जिवच्याक आनी बाप देवाची खुशी करच्याक त्या दाळा मात्र आमकां आमच्या जिवनांत संतोश समाधान शांती मोग सकट आसतलो आतां सैतान तो आमकां ताचे काण व्हरता थोड्यांक तो पजेस म्हणटा आमी सैतान लागला सैतान ताका धरला म्हूण आमी सुपर्तमानांत पळयल्लें आसा आनी आतां आमी पळयत आसा थोड्यांक संपूर्ण तरान ताच्या दावले भितर आपल्या दबावान दवरता त्या वेळार आमचे फॅकल्टीज आसात ते आमची पंचेंद्रिय आसात ते आमकां फ्री नात आमी एका तरेचे गुलाम जाता हो हे गुलामपणांत तर आमी कितें करता आमी निणाव
तर तो ह्या वाईटाक कारण देवाची खुशी करी नासतना आम्ही आमचीच खुशी करच्याक आदामने वेग तसेंच जालें आदामनेक तसेंच जालें तांची खुशी करूंक तांकां ताणें शिकयलें आनी ताणें तशेंच शिकयलें. ऑप्रेशन ऑप्रेस म्हळ्यार आमकां एका तरेची जबरदस्ती जबरदस्ती तो करता जुलूम करता जुलूम हांवें घालता स्वतंत्र दिना एका तरेचें आमकां वत्तड घालता आनी त्या वत्तडा प्रमाणे आमी जिवनच्याक तो वावुरता पूण संपूर्ण तरान न्हय कशें पजेस जाल्ले संपूर्ण तरान सैतानाच्या पदवेचे आताकार आशिल्ले तशें न्ही हे पार्शल थोड्या वांट्याक आमी ताच्या दावलेंत संपडता आनी त्या थोड्या वांट्यांनी आमी पदकां कारण जाता दृश्टान ताका ड्रग्स घेतले या विशेश तरान अल्कोहोल घेतिल्ली तांकां कितें जाता कितें जाता पार्शली थोड्या वांट्यान सैतानाच्या दावलेकार आमी आसा जुलूम जबरदस्ती हें करूंक ती आमकां तान ओडणी येता थोड्या वांट्यान आमी अशें सिरकेता तांच्या हातांत देखून ते एका तरेचे आमकां दबाव वायट करूंक वायट उलोवंक वायट कर्ण करूंक वायट जिणे जिवंक थोड्या वांट्यान भाव भयण हे दृश्टान तुमकां दिवचें जाल्यार आमी पोर विरवण्याची हांगा करची पिकनिकाक गेल्या आतां सैतान कशें आमच्या मदें डिवायड हाडटा पळया संवसारान बरें आसतना आमी बसार वता आसतना एका जाग्यार उडपी आमचो ड्रायव्हर बस व्हरता आसतना ताच्या मुखार आसले कार सडन गुले रायटाक वसोंक पयले सिग्नल दिनासतना आमच्या ड्रायव्हरान सडन ब्रेक मारली त्या काराक लागोंक ना कसो आपाय जावंक ना एक्सिडेंट जावंक ना ब्रेक मारली कारागार गोवन तो सल्लेत रावलो ताका कांय पडोन वचोंक ना ताच्या काराक कांय जावना लागोंक वचना तें हाणें ड्रायव्हरान बसाच्या ताणें तें सुकयलें एक्सिडेंट ब्रेक घालून पूण मार्गान वयचे ते आयले आनी आमच्या ड्रायव्हराडे झगडोंक लागले झगडोंक कारण ना एक्सिडेंट जावंक ना पूण ते रागान हाचे कडेन झुजोंक लागले रागान उलोवंक लागले वायट कारण कितें आसा कारण तांकां कांय पडोन वचोंक ना कारागार गेला ताका कांय जावं ना हाकाय कांय जावं ना ते एक्सिडेंट जावंकच ना पूण हांचे तुवें अशें कशें गेलें ताका लागिल्लें जाल्यार कितें जाता आसलें तो मेल्लो जाल्यार कितें आसलें अरे कांय जावंकच ना नातिल्लें कशें तुमी झगडचें तर ताका चड टायम लागलो तांकां आयिल्लें शादी करूंक तांकां समाधान करूंक जर तर ड्रायव्हरी देवन तांचे लागीं झगडलो जाल्यार आनी कितें ना वचत तें आसलें सकयल देवन आयले ताका समाधान सांगताना ते समाधानान आयकूंक टायम लागलो तांकां सांगता तांकां अरे कांय जावंक ना देवाक अर्घां दिया कांय जावंक ना पूण तांचे सवाल तो मेल्लो जाल्यार कितें जाता आसलें अशें भाव भयणीनो खंय पळय कारण ना थंय सैतान अशांती हाडूंक पळयता थोड्यांच्या काळजांत मनां अशें घालता ते मनीस कोण ते भाग्यवंत न्हय ते सकट आशिल्ल्यांक सहाय करचे मनीस न्हय ते सरप येवन आयल्यात तांचे दोळे तांबडे जाल्यात सांगिल्लें तांकां समजना आनी हे झगडटात तो मेल्लो जाल्यार कितें जाय आसलें कारण ना पूण ते बरे मनीस न्हय अखेरेक ते गेले गेले खंय गेले परतून सरप येवन गेले तांच्या गाडयेक नंबर ना रजिस्ट्रेशन ते मनीस भगवंत ना ना तर दुस्मान काय घालूंक त्या वेळार सैतान अशें नाटता आसतना जाता तितले वायट करूंक पळयता झगडे नातिल्ले कडेन झगडे हाडूंक पळयता अशांती नातिल्ले कडेन अशांती घालूंक पळयता जर तर आमी झगड्याक राविल्ल्यान जाल्यार दुसरें जाते आसलें थंय तर भाव भयण असली परिस्थिती कुटुंबांती जाता धार्मीक जिवनांती जाता शेजाराय जाता फिरगजांनी जाता समाजान जाता सगळ्यांनी जाता भाव भयणीनो देखून आमी एक समजूंक जाय हे काम डिवायड करचे ते सैतानाचे ऑपरेशन ऑप्रेस दबाव जुलूम आमी हाका बली जावचे न्हय देन ऑब्सेशन ऑब्सेशन म्हळ्यार एका आनी एका तरान आमकां परतूनच करूंक जाय ते वायट एक हॅबीट आमकां करूंक जाय एका तरेची वडणी तेंच करूंक जाय दृश्टांत सुसायड करतले म्हाका जिवंक नाका म्हाका मरोंक जाय म्हाका मरोंक जाय
ekadare chite obsession thodang ratik need padana white sapna martat kedalai ekadare che obsession thoda ekadare chi birant galta do tya permanence birantin dusri kama korung jaina tanka ase nananta taran bhav bhadino saitan tacha dabavan durung padita devache rajant je nastana sang padita pavato kaletastana ata jesu samsaran deta jesu samsaran deta ani to ailas saitan ake kalta saitan jana o kon mananu dikun aaj ami tant vasona dalari saitan mulle te utar ami samjayet tu kita hanga ailai amka nas karunk tu devaso put mun ami janau तर भाव भयणीनो सैताना कोणे सांगची गरज ना तो जाणा जेजू कोण म्हणून जायते पडे आमेसीन नाव कोण म्हणून तर भाव भयणीनो हे आम्ही समजवूक जाय आता जेजू संसारांत आयला सैतानाचे नाश करूंक आमकां ताच्या राजांत सोडूंक सुटवंक आणि देवाच्या राजांत हाडूंक देखून तो सोडवणदार सोडयता ताच्या गुलामपणांतले आणि देवाच्या राजांत तो हाडटा सुटका आमकां दिता कित्याक आमची मोत बांदल्या आमकां दिलें तें स्वातंत्र फ्री वील ताचेर तो दबाव घालता तर आमी आतां कितें करचें आमकां दुसरी वाट ना सोडवणदार एकलोच सुटका दितलो तो एकलोच तर भाव भयणीन जें कितें जेजून केलें तशें आमी करूंक आसा देखून हांव सदांच मिसाक वेता सक्रामेंत घेता घुमसार जाता तर म्हाका सैतानाचे ताळणी आसची ना ना जितले आमी पवित्रपणान जेवंक प्रयत्न करता तितले आमकां तो ताळणी हाडटा जेजू कितें जालें जेजू की ताळणी आयली कित्याक ताणें बरें करिना जावंच्याक भगवान जिणें जियेना जावंच्याक सदां भक्तांक कितें जालें तेंच कारण तांणी बरी जिणें जियेवन नासतना जावंच्याक तांणी वायट करच्याक तर भाव भयण तुमकां आनी म्हाका सुटका ना आमी मिसाक येता हांव आमी बरें करता हांव आमी विनवणेक आसा आमी सेवा दिता ना तशें करिना जावंच्याक वजलो देखून आमी कितें करयेत आमी करचें तेंच जें कितें जेजून सांगलां तें आमी करचें भाव भयणीनो तें आमी करिना जाल्यार आमकां सुटका मेळची ना आमकां सुटका मेळची ना उत्पत्ती ग्रंथांत चवथो अध्याय सवी आनी सातवी ओळू आमकां कितें सांगता कितें जालें त्या कांय नाक बरें केल्यार तुका बरें जातलें ना तर पातक तुज्या दार्यार सदांच मारतलें भाव भयणीनो तर आतां जेजून आमकां हें येवन आमी ह्या वायट संवसारांत सैतानाच्या दबावांत आशिल्ल्यांनी आमी कशें भायर येवचें म्हूण आमकां शिकोवन ताणें वाट दाखयल्या ताणें आमकां वाट दाखयल्या देखून ही आमी आतां आमकां गरजेचें हें समजोवचें सैतानाच्या राजांतावन आमी देवाच्या राजांत कशें भितर रिगचें तें आमकां सदांच एकादाराचें झूज म्हणलें बरी आसा एफेसियन चॅप्टर 4 वर्सीस 22 and 22-24 आतां आमचें व्यक्तित्व आमचें रूप जर तर देवाच्या राजाक साहस जाल्लें न्हय आसा जाल्यार आतां सैतानाच्या राजांतावन ह्या राजाक आमी वचचें जाल्यार आमचें रूप बदलूंक जाय आमचें व्यक्तित्व बदलूंक जाय आमचें चिंता बदलूंक जाय ना तर तें ऑटोमॅटीक आमकां स्विच ओवर करूंक जायना हाचेर तांकां उडोवंक आमकां जायना देखून पयलें भाव भयणीनो आमचें चिंता पळय सारकें करूंक जाय आमचें व्यक्तित्व आमी बदलूंक जाय आनी हें व्यक्तित्व बदलीचें जाल्यार आमी कितें करूंक जाय एफेसकारान बरयल्ल्या पत्रांत सव्या अध्यायांत 11-13 तो आमकां कितें सांगता आतां आमी ताचें कवच घालूंक जाय आतां सैतानान तें कवच पवित्रपणाचो शेलो आमचे तावन काण व्हेला जाल्यार आतां तो आमी परतून घेवंक जाय वी नीड टू वीन ओवर तर ते आमी परतून आपणावंक जाय परतून आपणावंक जाय तर भाव भयणीनो आमच्या साद्या रितींत आमी कितें करयेत आतां जेजस आमची सत वाट आनी जिवीत तिकून आतां हांवें थोड्या वेळा आमी चिंतया पातक म्हळ्यार कितें पातक म्हळ्यार देवाक आमी अपमान करचो सता विरोध बसोवन
आमकां दिल्ल्या राजामाच्या विरोध वचून अंतस्करणाचो बरें अंतस्करण ताळो आयकनासतना अंतस्करणाच्या विरोध वचून तर देवान आमकां स्वता शिकयल्यांत आमकां बेश्टे रसून घालुना तुमी जाय तशें जिया म्हणून स्वतंत्र ताणें दिलां तरी आमकां ताणें स्वता शिकयल्यांत देव कोण आमी कोण उपदेशांत आमकां ताणें शिकयलां जायते शिकोवणे सकट आसात ह्या पवित पुस्तकांत स्वता तर देवान शिकयली ती स्वता ते आमी मानून घेना जाल्यार सैतान आमकां ते स्वत आशिल्लें ते फोटी सांगून तें स्वत म्हूण तो आमकां दबाव घालता आसतना जर तर आमी तें मानून घेता आदावन हेवेन केल्ल्या भशेन तर आमी ताच्या राजान तावन ह्या राजाक येवंक जायना तर आमी पयलें करूंक जाय पयलें मानून आमी घेवंक जाय व्हय हांव ताच्या देवाच्या राजान तावन पयस केलां तर त्या खंयच्या एरियांत आमी पयस केल्या त्या एरियांत आमी जेजूक आपोवंक जाय जेजू ये तूं म्हज्या भितर ह्या खंयच्यांत हांवें वायट केलां त्या जाग्यार त्या म्हज्या कुडीच्या विश्वांत त्या पंचेंद्रियांत सक्तींत तूं ये जर तर सैतान म्हाका दबाव घालता म्हज्या दोळ्या मुखांत पाता करूंक तर हांवें देवाक आपोवंक जाय जेजू जेजू ये आपोड म्हाका म्हज्या दोळ्यांक तुजे अमली रक्तान ते नितळ कर नवी दिश्ट म्हाका तूं दी अशें म्हज्या दोळ्यांनी हांवें वायट करिना जावच्याक कानांगीर अशेंच पवित्र कर वायट उतर म्हाका वायट म्युजीक ह्या कितेंच तातूंत म्हाका दबाव पडना जावच्याक बरें हांवें आयकुवच्याक वायट पियोंक खावंक हांवें आशा करना अभ्यासपण करिना जावच्याक अशें बाबण हर एका संगतीन आमी अशें करता आसतना देवाच्या राजान तावन आमी भायर गेल्लीं तीं पाटी देवाच्या राजाक आमी येतले हांव तें काम जेजूचें चडवण हाडूं चडवण हाडूं प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून तो आतां सैतानाक धांवडायता देंवसाक धांवडायता कोणाकच कोण पळय तयार आसा तांकां कोण आपणाकच जेजूक भेटयता तांचे तावन सैतान पळापळ घेता सैतान पळापळ घेता हे आमी जाणा जावंक जाय सकाळक आमकां हें करूंक जाता देखून अपोस्तलांच्या कृत्यांत दाव्या वाक्यांत दाव्या अध्यायांत 30 आनी 8 वळींत आमी कितें वाचता एक्स चॅप्टर 10:38 देवान कशें नजरेचो जेजूक पवित्रत्व्यान आनी पदवेन म्हटलो ह्या विशयान ती तुमी आयकला तो सगळोय बरें करीत आनी जीवसराचे पदवेकाल आसल्यांक बोरींग करीत गेलो कित्याक देव ताचे संगता आसलो जीवसराच्या पदवेकाल आसल्यांक तो बरें करीत गेलो तर ताचे काम कितें ताच्या पदवेकाल आसल्यांक देवाच्या पदवेकाल हाडचे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेजूच्या सिसांनी तांकां धाडिल्ल्या वेळार जेवणसार दवणांक पिडा गुण करूंक बरें कामां करूंक ताका धाडिल्ल्या वेळार ते पाटी आयल्या उपरांत तांचो संतोश कसलो तांचो संतोश कसलो लुकाच्या वांजेलांत 10 अध्यायांत 17 वळींत ते कितें सांगतात ते आतां फाटी येतात तांचे मिसांव जावन आनी तांचो इतलो संतोश की ते जेजूक सांगतात तुजें नांव काडल्यार पुरो सैतान सैत पळापळ घेतात तर बाबण हे तुमी आनी हांवें करूंक आसा तुमी आनी हांवें करूंक आसा जर तर खंयच्याय तरान आमी ताचे गुलाम जाल्यांव ते आमीच जाणां तर हें समजल्या उपरांत आमकां सुटका आसा सुटका आसा पूण आमी हें केल्यार मात्र जेजूच्या नांवान ताका आमी आपयल्यार आमच्या खंयच्यांत आमी संपडल्या हांव कश्टांत आसा जेजू ह्या एरियांत ह्या जाग्यार तूं ये आनी म्हाका पवित्र कर म्हूण ताच्या नांवान सैतानाक फरमायल्यार ताणें पळापळ घेवंकच आसा घेवंकच आसा कित्याक जेजू आयिल्लो चडवण करूं तरी आमी समजून भाव भयण अशें करिना जाल्यार आमी भलायके बरी जाता जायना देखून तिका आयकल्ली सक्कड अजापां ताचो अर्थ कितें अजापां इज अ मॅनिफेस्टेशन ऑफ गॉड्स प्रेजन्स तर सरी एक अजापां देवाचे राजाचे एक संकेत
भलायकी मेळटा ते देवाच्या राजाची एक संकेत देवसार धांवता देवाच्या राजाची एक संकेत तर देव हजर आसा म्हूण तो दाखयता तर आमी सांगचे आसा न्हय देव असे बऱ्या मनशांक वायट जावंक तळणी येवंक कित्याक सोडता जॉबाचीच ती जिणी काणी आमकां मिनियाळा घेतल्यार तर देव असें करूंक सोडता म्हूण आमकां समजतले आज हे मेकवेले जॉबाच्या बुकांतले तर आज थोडे वाक्य आमच्या मनांत आमी हाडया जॉबाचो बूक पयलो अध्याय सोतावन बारा म्हणसर सैतान देवा कितें सांगता तुवें ताका रक्षण दिल्ल्यान तो तसो जाला बरो मनीस जाला निर्दोशी जाला तूं आज चड हांव ताका आतां ताळणी हाडटा तर तो तुका दुरसतलो अशें बाबीण बरो मनीस निर्दोशी जाल्यारय आतां देव ताका ताची परिक्षा करूंक सोडता आनी सैतान ताका नाडटा तर आमी निर्दोशी आसल्यारय थोडे फावटी बरी जिणी जियेल्यारय आमची परिक्षा जाता जशें भांगार उज्यान घालून ते परिक्षा जाता ती आमची परिक्षा जाता आमच्या भावार्थाची परिक्षा जाता आमी दिल्ल्या त्या भसवण्याची परिक्षा जाता आमी खऱ्यापणी क्रिस्तांवगी अशें वायट दुसऱ्यांनी करता आसतनाय आमकां बरें करूंक जायत गी एका कांचो लागला मारता आसतना म्हाका दुसरो पोलो दाखोवंक जायत गी तर भाव भयणीनो हे सगळें नियाळ करूंक आमकां एक आतां अवकास देखून हे सगळें मनांत धरून तुमी देवाची उतर वाचता आसतना तुमकां समजतलें जेजून पयलें शिकयलें शिकोवण दिल्या उपरांत ताणें अजापां गेलीं गूण केले सैतान धांवडायले नंतर कितें जाता आसलें ताणें अजापां गेल्लीं देवसा धांवडायल्यार पूण लोकांक समजणी मेळटना देवाचें उतर मेळटना पयलें ताणें आमकां जशें देणुसांग सत वाट आनी जिवीत आमकां दिल्लें तें सत जणवाई राजांव पयलें ताणें सारकें केलें सत समजशें केलें राजांव वापरशें केलें आनी ती आमी वाट धरच्याक तर बाबण तुमकां आनी म्हाका ताणें अशें करीचें जाल्यार पयलें आमी कितें करूंक जाय सतां मानून घेवंक जाय तोंडान उसारल्या पावना ती आमी पतयूंक जाय अंतस्करणाचो ताळो आमकां जागयता तुवें करचें सारकें या सारकें न्हय सता प्रमाणे जियेताय या जिये न्हय राजा प्रमाणे जियेताय या जिये न्हय म्हणलें भाव भयणी तूं आमकां जागयता सैतान हाडसो हाडटलो ताच्या खेर ना ताका खेर म्हणून ना प्रेज द लॉर्ड तर आमी असलें उतर वाचता तुमी आतां वाचया मागीर तुमच्या घरा गेल्या उपरांत आठ बागयां विशीं तुमी वाचात तातूंत आमी बागी कशें जावंक जाय ताचे उपरांत कंटिन्युअस तुमी वाचुनूच आसात माते वसो वांजेल पांच स्वाध्याय तावन तुमी वाचुनूच वसात आठ बागयां विशीं तो सांगता आमी मीठ आनी उजवाड म्हूण तो सांगता नियमशास्त्रा विशीं तूं आमकां शिकयता रागा विशीं तूं आमकां शिकयता प्रद्वारा विशयंत लग्नाबादा विशयंत तूं आमकां शिकयता फर्माण करच्या विशयंत फारीकपणा विशीं तूं आमकां शिकयता दुस्मानाचो मोग करच्या विशयंत तूं आमकां शिकयता अशें शिकोवण सक्कट तो दिवनच वेता आसतना आमी समजल्यार आनी सर्गार आमी पुंजायजी दिन दिर्वें देव आनी ग्रेस्तकाय लेखावडतो अस्को हे सक्कट शिकोवण बाबडेन तूं आमकां दिता तर बाबडेन आज घरा गेल्या उपरांत वासया तुमी मातेवासो वांजेल पांचव्या अध्यायांत वासात आनी आमी कितें करूं जाय म्हण कळटले तें करया आमी भोंवभिणी म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदी दे बापाक मानतात असले जावं म्हण मागा हे तुमी बलिदान आपल्या मना मोगाळ बापा आमच्या रसणारा हो उंडो आनी ताका सोरो बदलून जेजूचें मास आनी रगत करून आमकां दी हे परी आमचे असत कुडीच्या पसणाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकी सस्नाच्या जिविताचें पोशण जावं दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांव बी
Sorvespo tumce sove aso. Tumce sove aso. Amci calza ubaruia. Amiti. Sorvespo ratemu berta. Sorvespo ragamca deva. Din vasuia. Voyeshami kurum faro. Sorves para pavit bapa, sor podvedarani sasna cha deva. Sav kalyani savtai, Jesu Christam cha sumyavar viyami duka din vasung favo. Ho kaidoni tiso ani am cha fai dhyaso. Patki varvi tuji burgi, tuji istraga sodun pois gelli. तरी तुझा पुताचा रक्ता वर्वी आणि पवित्रत्वाच्या पदवेन तुवें तंका परतून तुझ्या वेंगेन घेतली जसो तुझ्या पुता आणि पवित्रत्वे बराबर तू बापा संपूर्णान ये तशीच ती संपूर्णान एक जाऊच्या तुझे पवित्र भेन तू तंका एकटायताय तुझ्या जिनसवार कर्तृत्वानी तू जणवाय जणवाय वकणच्या तू तंकान तुझी परजा जावका पयताय देखून तो क्रिस्ताची कूड आणि पवित्रत्वाचे मंदिर करताय देखून देवदूतां समेत दळभरां सांगाती संतोषान आम्ही तुझी स्तुती गायता पवित्र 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 दळभरां सो सर्वेस पोतो स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सुगानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगी तुका जय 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 ओ सगी तुका जय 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 सर्वेस पोराची नावे येता ताका जय जय सर्वेस पोराची नावे येता ताका जय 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 बोल सगी तुका जय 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 बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्वाक धडो ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता हूं जाऊं ती आमका आमच्या समेत येशू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कुशेन कस मरून सुसुपेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात ही मुझी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेस्परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही सुमेस घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे करोराचे रगत पदकाचे बोक्सणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेद मनशा बसत ते भरवतले हे म्हज्या उडासा करात आवडता सगट परगटूया तुझ्या कूड सहारी कोणा जीवन कोणा वरवी तुवे आमकां सोडन नाय सोमिया संसाराच्या सर्वनारा आमची सर्वंकर जे ख्रिस्ताचे जे बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत सवंडो आणि सोडवणची काल्स तुका समर्पित तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कोणा रोग सेवतेल आम्हाला समेजता पवित्र आत्म्याने विकटाय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विसरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर
फ्रांसिस आमच्या भगवान बापा लुईस पाऊल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सुब्रोस धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबनीची काकुळत कर. तांकां तुजे इश्ट गतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे परजळीत मुखा मळ पळयंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची सुमयांग सर जर आसल्या आमची आमच्या कुटुंबांची आमच्या तेसांवांची तूं दया कर. हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती मगे वंत झुजे ती सोपती मगे वंत अमदुता आनी सोर काणी तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू तय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजून शिकिल्ले मागणे सांगता आमी म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव बगडत आसा तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सगळां जाता तुजी संवसारांत जाव आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आम भोगशिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सबस्काय आमकां दी. सगळ्यांचे बाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिश्चन हें बरवचनोत्तरेक तेलांक आमकां तुजे उदक आकृती सोर पदकांतली सुटय आनी सोर आकादांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचे न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती एकवटान सांबाळ. तुमचो जियेत रस बस उलयता आयज ससनाच्या ससनाक स्वम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. क्रिस्ताची शांती तुमकां. संसाराचे पाप काटे रे आमची काकुटे देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काटे रे आमची काकुटे देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काटेले आमका शांती दे आमका शांती दे. जवन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमचो सोडवणदार देवाच्या राजान जियोच्या खातीर आमची सोडवण केल्लो तो आनी ह्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळी सुभागी. Jesus, mucha jiva, mucha deva, mucha serva. Rudan karta tein subhagi tankam buzhvan melteli. Pramanik panak tane taat ani bhukhe taat tein subhagi tein dadoshi zatali. Prarthuya, devam chavapa. एका उंड्यांत आनी एका कालसीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवी संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. होस जावं आमचो संतोश ही आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आणि पवित्रत्व तुमचे आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसुन्या क्रिस्तच्या शांतीन तुमका धाडता देवाची वडुपका. संदेश देवो सुम्या तुझे कुर्बे राजोचे पर गर्दा तुझे कुर्बे बाळा राज तुझे पर गडता.